बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सभे असो. मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार. सांत फ्रांसीस शावेराचे परबेचो तयारेचो आयज दुसरो दीस. हे वरस भावाताचें वरस म्हूण पाप साहेबान परगटलां. ही वेव्हारां आनी परब आमचो भावात खोलावूंक आमकां एक बरो सोयेक. हेच मनांत दवरून आयच्या नवेनाचो विशय हो भावाताचें जिवीत दुर्बलकायेन गिरेस्त. हो विशय जेजून दिल्ल्या पयल्या भाग्याचेर आदारलेलो आसा आनी ते म्हणल्यार कुशळमनान गरीब ती सुपागी. सर्गेचें राज तांचें. सांत फ्रांसीस शावेर सर्गेचें राज जोडूंक वावुरलो. तेच परी आमी आमचें भावाताचें जिवीत दुर्बलकायेन गिरेस्त करूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान देवाचो उजवाड आनी बळ घेवया. आमचो भावात खोलावया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक दूख धरून आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर परबेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बोडिनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मुरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बोडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परबेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसूं. आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनांनी आमी आसाव करी. पूण आयज आमी जेजू क्रिस्त सोगता सर्वांच्या राजाची परब आमी पाळटा. ह्या परबेच्या नादार आमी सगळीं मोहिमा बाराबर गावुया.
प्रार्थूया. सोडपणवेदार आणि शासनाच्या देवा आमच्या दयाळ बाप्पा, तुझ्या मोगाच्या पुताक सोगटा सर्वांचो राजा तुवें केलोय आणि ताचे वरवीं सगळी रचना संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी कोशी जाळी. देखून पास्कांच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळी रचना तुझी सेवा साकरी करूंक आणि निरंतरी तुका वाकाणूंक पावूं म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो कर देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता शासनांच्या शासना. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनात तेलून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काला लुगां आदल्याशी आयलो आनी ताका ताजेशी व्हेलो. ताका अधिकार, मोहिमा आनी रायपण दिलें आनी सगळ्या परजांचे, राष्ट्रांचे आनी भासाचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी शासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताजे राजवटकेचे केन्नाच निसंतण जावचे ना. देवाचें उतर हें. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. सगळीं म्हणुया. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. पदवेची आंगोस्त्रां सर्वेस्पर नेसला. आपल्या पेंटाक ताणें बॉलाचो पट्टो बांदला. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. सगळो संवसार तुवें हालोना तसो थीर केलाय. औरंबाक तावन तुजें शिवासन गोट उबें आसा. शासनाक तावन तूं आसाय सर्वेस्परा. जबाब. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पर राजवट चलयता. तुजें उतर कधीच हालोना बदलना.
संसार सरसर सर्वेस्परा तुझ्या घरांत फांगतली पवित्रताय. जबाब प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. जो कात्रेचो साक्षी मेल्ल्या मोदलो मालगडो जल्मलो. संवसारांतल्या पाश्याचो पाशा. त्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. तो आमचो मोग करता आनी आपल्या रगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतली धुवन काडल्यात आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक याज्ञिकी राजकुल आमकां केल्यान. ताका महिमा आनी पदवी सदांच सर्वदा. आमेन. हो पळयात कुपां बरोबर येता. सगलीं ताका तोपल्यान ती लेगून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सगल्यो परजा हें करें. आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सोद पदवेदार सोरेस्पोर देव म्हणटा. हांव ओरम आनी शेवट. देवाचें उतर हें.